Ponda city is a worst ranking city among Goan cities म्हणलां, ताच्या बद्दल तुमचें ना. कितें? फोंड्या भितर आतां म्हाका ते रँकींग कशें करता म्हाका खबर ना, पूण फोंड्या भितर तुमकां खबर आसतलें, आमी सगळे door to door garbage collection तुमी रोडार पळयलां आसतलें. सगळें थंय आमी क्लिनलीनस आसा, आमचे सगळे स्टाफ काम करता. पूण ते कशें निरिक्षण केलें तें म्हाका खबर ना. तें हांव विचारतलो कशें जालें तें, म्हाका डिटेल खबर ना. पूण आमकां फोंड्या आमी एवरी टायम म्हाका दिसता आमी ड्रायव चालू आसता आनी आमी प्लास्टीक रिड्यूस करपाक सुद्दां आमी इनिशिएटीव. आतां आमकां दिसता ह्या म्हयन्या भितर आमी ते vending machine, cloth vending machine सुद्दां बाजारान घालतले. सो जेणे करून आमी प्लास्टीक डिस्करेज करपाक वेंडराकी रिक्वेस्ट करतले, प्लास्टीक पिशव्यो बीन दिनाका. सो आमी हे स्टेप आमी चालू आसा आनी आमकां खंयच फोंड्या भितर आमकां खंय तुमी पळयत जाल्यार आमकां खंय लँडफील सायट ना. आमी वेवस्थीत आमचे वर्कर्स आमी तुमी खंय रोडार खंयच तुमकां अशें कचरो दिसचो ना, कांय ना. रेगुलर काम चालू आसा. लोकूय आमकां कॉपरेट करता. मॅक्झिमम लोकांनी आमकां कॉपरेट केला. अशें रोडार बीन तशें कांय घाण अशें दिसना. पूण तेणी कशें निरिक्षण केलां तें. आनी इवन आमी आतां बायोमिथेनेशन प्लांट वेट वेस्टा खातीर आमी already 1.5 TPD plant already install केलो. ह्या जानेवारीन न्यू इयर सुरू जालो तेन्ना हांवें 5 टीपीडी प्लांटाचो फावंडेशन घातलो आनी तातूंत 5 टीपीडी वेट वेस्ट थंय आमी प्रोसेस करतले आनी ती म्हाका एक 4 म्हयन्यान रेडी जातले. So around 5 plus 1, so 6.5 TPD आमचे वेट वेस्ट आमचो हांगा थंय आमी हें करतले, प्रोसेस करतले आनी ते मॅन्युअर जातले आनी केरया. आनी ते जो 5 टीपीडी आतां आमी फावंडेशन घातला, तातूंत आमकां वर्सा 12 लाख we are saving. सो आमी सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट काम भरपूर चालू आसा आमचें. आमी सगळें मॅकनायज, मॉडर्नायज करपाक सोदता. Even new MRF plant, MRF shed नवी बांदपाचे आमी विचार आसा. सो आमचे आमी प्रयत्न करता आनी फोंड्या सिटी आमची क्लीन आसा आनी ते कशें निरिक्षण जालें, खंयचे पॅरामिटर जाले ते आमी विचारतले. पूण म्हाका दिसता की फोंड्या सिटी क्लीन आसा आनी आमचे सगळे स्टाफ बरें काम सगळें चालू आसा. आनी सगळें आमी इवन तुमी पळयता, डिसिल्टींग ऑफ नालाज ऑलरेडी आमी सुरू केलां, सगळे कडेन सुरू केलां आनी वॉर्ड वायज सुरू केलां. आनी बाकीचे इवन पेरिफरल नालाज ते सुद्दां आमी काम ते सुरू जालां. बारीक बारीक नाला जे आसा तेंचें सुद्दां काम आमी सुरू केलां. सो आमी हांगा क्लीन दवरपा खातीर आमची मुन्सिपालिटी खूब वावरता आनी म्हणून म्हाका दिसता आमची सिटी क्लीन आसा. आनी खंयच आमकां म्हाका दिसना आमचो आमी प्रयत्न करता जाता तितली सिटी क्लीन करपाक. लोकांकय हांव रिक्वेस्ट करता की प्लास्टीक खंय घेवचें, प्लास्टीक पिशवी घेवचे न्ही, प्लास्टीक खंय उडोवचें न्ही. ते आमचे डोर टू डोर आमचे कलेक्ट करपाक आमचे पर्सनल येताच, आमचे स्टाफ येता. सो कितें आसा तुमचें, तुमी आमचे जे डोर टू डोर कलेक्ट करपाक तेंचे कडेन दिवपाचें. कशें कितें तुमचें भायर उडोवपाचें, तेंचे कडेन दिवपाचें, ते व्हरतले. सो भायर खंय उडोवपाचें न्ही, इतलें हांव परत एकदां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता. पूण हांव तरी परत एकदां सांगता की आमची फोंड्या सिटी क्लीन आसा. सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंटान सुद्दां आमी बरें आमचें काम चालू आसा. आमचे इंजिनियर्स, आमचे चीफ ऑफिसर, आमचे सगळे कावन्सिलर्स, आमी एक एकजुटीन सगळे आमी काम करता फोंड्या सिटी क्लीन दवरपाक. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.